बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे, आमेन. पवित्र स्वर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दितां, दिनवास दितां आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कश्ट मरना आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं म्हजीं दुयेंसां, पेस्त, पिडा, त्रास, कश्ट, खोटेपण, वनबावार्थीपण आनी गरिबसाणां पयस केली देखून स्वर्गीच्या बापा तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो देखून हांव तुका भास दितां की हांव केदींच पातक करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान सदांच मोरो पासून अजापां आनीक मिलाग्रो करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका कृपा दी, बळ दी तुजी खबर परगटूंक, सगळीं उतरां तुजीं उतरां कर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका, म्हाका कृपा दी, बळ दी तुजी खबर परगटूंक. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक हो व्हिडियो आयकोन दुसऱ्यांक धाडटा तांची सगळीं दुयेंसां बरीं कर, कोवीड पिडेंतली तांकां पयस दवर, कोवीड पिडा तांची सरशिल्ली पयस दवर, तशेंच तांची सगळीं कामां फुडें वचोन तूं करून दी आनी सदांकाल दुसऱ्यांक धाडूंक तांकां हुस्को दी, हुस्को दी. आमेन. हांव सजमतां देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडियो आयकलो ती पवित्र जाली म्हणून आनी जेजूचो वावर नेटान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. आयज जावन आहा 20 तारीख जानेराची 2021. जॉन चॅप्टर 13 ओवेस वर 13 वळ पयली. पास्कांच्या उत्सवा आदीं जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणो आसलो. संवसारांत आसलोल्या आपल्याचो ताणें सदांच मोग केलो. संवसारांत आसलोल्या आपल्यांचो ताणें सदांच मोग केलो, पूण ह्या वेळार ताणें सपूर्णय तांचो मोग करून दाखयलो. तर जेजून पडे संवसारांत आसतना केलें आमी सगळीं कातोलिकां जाणाय, तें आमकां न्यायलें कांय ना. आमी बायबल आचून आयकोन सारकें पिकलें. तर आमी आतां जे परीन जेजून सपूर्णायेन तांचो मोग करून दाखयलो, आमी संवसारांत आसलोल्या आपल्यांचो ताणें सदांच मोग केलो. तर आमी संवसारांत आमगेलें फकत एकूच वस्तूचेर आमगेलें जिवीत अवलंबून थारायलोलें आहा, एकूच वस्तूचेर, ती म्हणल्यार मोग. केसलो मीठ मेर नासलोलो आनीक तो जेजून सपूर्णायेन मोग करून दाखयलो. सगळे परजेचो पिळगेचो सगळ्यांचो जे फारिजव जेजूचे राड येताले, जेजू धरूंक भोंवताले, तांकां जेजून सांगलो ना हेका मारे डेथ सेंटन्स मारे ओर ते म्हजे राड येताय तांकां नाटक करय म्हणून जेजूच्या फाटल्यान इतली हजारांनी पोरजां आसताली, 30,000. तो 30,000 लोकांक तो सिवील वॉर केलोलें. जेजून सांगलोलें आमी सिवील वॉर करया आनी हेका ज्यूस धोरोम काबार करया, कित्याक हो धोरोम हाल्स, हो धोरोम देवाचे शिकवणेचेर आड, तर हेका आमी मारून सगळ्यांक काबार करया, नाटक करया. इतली ते कडेन कॅपसिटी आसलोली, एक एक मिटींग हजारांनी लोक जातालो. तर तेंचे मदीं भितर एक 30,000 लोक जाले जाल्यार एक 500 पूण ते पाद्री आनी हे ते येताले आसतले. तर तांकां देखून मारपाक सोंपें आसलें. थंयसर हातीको मेट्टे दोणां वा क्वेशन विचारता तेतून सगळें खबर आसली हे जेजूचेर आड मनीस म्हणून. तर जेजून म्हणलो म्हणटा ह्या उतरान हेका काबार करया जाल्यार ते थिंगा फिनीश जावपाचे. तर जेजू कितें करपा आयलो? मोग करपा आयलो. तर आमी कितें करताय संवसारांत? आमी मोग करपाचो. ही तुमकां खबर ना, म्हाकाय खबर नासली, पूण आतां 5 म्हयने जाले हांवें आतां सगळें वायट सोडून दिलां आनी पवित्र जाला. आनी पवित्र जातीच पवित्र तूं जाल म्हणटच पवित्र आत्मो तुका कृपा आनी बळ आनी सगळो आदार देवा गेलो तुका येता तो. तूं आनी ओगांनी बसपा ना, देवा गेली पळय तुका एक पाटी मोहिमा तर तुवें जोडून घेयली, पवित्र आत्मो तुजे भितर येयलो, तूं पवित्र जालो जाल्यार तूं आनीक सगळें वायट ऑटोमॅटीक सोडून दिता आनीक तें ऑटोमॅटीक तुजें सरशिल्लें पयस वेता, देंवचार कडसरोन वेता. The devil flees from you. तर अशी जाता ती सिस्टम. आनीक ही तर आमी सिस्टम आमगेल्या जिवितांत तर पाळूंक तर आमी तयार न्हय जाल्यार सगळें निसणटोन. तांचें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान शिमांवाच्या पुता जुदास इस्कोरियाटाच्या मनांत घालें. तर देंवचार कितें करतात, फकत मतींत घालता. कितें करून आतां एक जुदासाचो एग्जाम्पल घे, भायल्यान येवची न्ही. जुदास कितें करतालो, देवा गेलें म्हण जेजू गेलें पळय प्रवचन चलतालें, पेकोणी हें सगळें चलतालें, तेदोणा पळय लोक कितें दितालो तें आपूण दवरतालो की आपूण एकावंटंट, आपूण ट्रेजरर, ओर आपूण हें सगल्यांक गरज तेदोणा आपूण जेवणा खाणाक आनी कोणा गरिबांक हांव जेजू सांगता ते प्रमाणे हांव आठी धा दिता आनी हांव मोडटाय आमगेले गरजेक देवाची खबर परगटूंक. हेका म्हणटाय आमी टायट्स. जें तुमी 10% पळय देवाक दिताय तें एकामाक तें उपयोग जाता. 10% जेन्ना मोटवाशी वर धर्माचे वडील आमी कातोलीक इगोर्ज हें सगळें आमी पळय घाताय, दान बान सगळें घाताय आयतराचें, तें देखून तुमकां 10% दवरया म्हणलां. जें पळय तुमी कितलेंय पळय देवा दिताय तें आनी भिकऱ्यांक शिकोवन दिना देवाची बेश्ट न्ही. बेश्टे पळय भिकऱ्यां तुमी हिंगा थिंगा डोनेशन दिताय, हो विडियो घालून दिताय टिवीचे, तें कांतार घालून दिताय, ती कॉमेडी घालपाक तुमी सपोर्ट केलो म्हणटाय, ताका डोनेशन दिताय, हें सगळें वेस्ट. हें सगळें इफेर्ना उडोवपा तुका. जी पळय एक एक युट्यूब विडियोचे पळय कोंकणी कांताराक कॉमेडीक ओर तियात्रांक ओर विसिडींक पळय नांव येताय ती सगळीं लासपाचीं उज्यांत. तेंगेलें घराबो सगलो वायट वायट वायट, तें सगळें वायट ओडपा तेंचेर. जी पळय सपोर्ट करपा नांव येताय विडियो कोताय तेंचे म्हणटून सांगो नाका. जी पळय नांव येताय हेणें सपोर्ट केलो तेणें सपोर्ट केलो, हेगे फामिलीगे नांव गायलें, कोण मेल तेगे नांव गायलें, फोटो गायलो, हें सगळें फकाणां, हें सगळें वायट. हें सगळें तुमच्या जिवितांत दुयेंसां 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 तुमगे भुरग्यांचूय. एक भुरगीं तुमगे घरां बरें बरी भलायकी नासले आहा जाचूय न्ही पड नांव येताय तेंगे भुरग्यांगे भलायकीचूय थंय पावल ती. ही नांव येताय ती म्हण व्हडली तरी जाल्यार तेंगे आनी सांगो नाका, ती डायबेटीक आनी कॉलेस्ट्रॉलान बुड्डो आहाय ओर आनी केसो एटॅक येन ओर कितें बॅकबोन प्रॉब्लम कितें प्रॉब्लम जायन ती घट जालो आहाय, पूण नांव येताय तेंगे आनी बरें कांय जावपा ना, तेंगे सारकें पाश्ट जातलें जिवीत. ताचें रातचें जेवण चलतालें तांचें जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान शिमांवाच्या पुता जुदास इस्कोरियोटाच्या मनांत घालें. तर आतां हो जुदास म्हणटाय तो हें पळय ताका पयशे आसले ते थोडे थोडे चोदतालो. दोरी एकू सिल्वर कॉयन दोरी आमी दिसा एकू काळो म्हण तूं, तर म्हयन्या 30 जाले. तर अशें करून तुवें पळय जे मेरेन तूं एक्टींग करूं ना ओर जे मेरेन तूं उलयना ते मेरेन देंवचाराक कळोन येना की तुगेलो वायट गूण ओर तुगेलो तुगे कुडी भितर वायट कितें आहा तें देंवचाराक कळोन येना. जेन्ना तूं हें चोरूंक लागलो कोण जुदास, तेन्ना देंवचाराक कळ्ळें की ह्या मनशाक चोरपाचो हात आहा. तर ते चोदताय तेजेर देंवचारान जुदासाक घात घेवचो म्हूण देंवचारान सिमांवाच्या पूत जुदास इस्कोरियोटाच्या मनांत घालें. तर देंवचार आमच्या मनांत घातात. देंवचारान जुदासाच्या हातीक दोन एक सिल्वर नाणो काड रे भांगराचो रुपयाचो ओ केसलोय पळय तो काडटा तो तेगेले हाती दोन देंवचाराच्यान काडूंक जायना. जरी तर देंवचाराक पयलीं संवसाराचेर अधिकार आसलो जो देवाचो अधिकार काडून देंवचारान गेल्लो कोणा कडेन आदांव आनी हेवे कडेन तें पातक आदारून, तरूय पूण देंवचाराच्या हातीन दोन कोणाक केसलेंच वायट काम करपाक तो अधिकार नासलो देंवचाराक. आनीक आतां संवसाराचेर देंवचारागेलो अधिकार ना. जेजून तो पोत्तून घेयलो आनीक हिंगा हेड्स म्हणटा थिंगा पळय ऑतमी आहाय थिंग वचोन जेजून प्रवचन केलें की तो देखून वायट लोक पडे मरोन गेलो आहा इतूली 6 6,500 वर्सां पयलो जेजूच्या तेका देखून जेजून तो तेणी मानून घेयलें तेंगेले ऑतमे देखून थंयसर आहाय ते तेंका देखून सालवसां मेळोन ते स्वर्गार वयतले. तर देंवचाराच्यान आमच्या फकत मनांत घालूंक जाता. जॉन 13:2. तर जो मनीस पातक आदारता तें तूं जेन्ना पयले पाटी कोत्ता तेन्ना देंवचाराक कळटा की ह्या मनशागेलें पातक चोरपाचें. तर इस्कुलांत भुरगीं पेन पेन्सील हाडटाय तर देंवचाराक कळ्ळें ही हेंकां आतां आहा चोरपाचो. तर माय पाय कांय म्हणनाय, मामा डाडा कांय म्हणनाय, हुंय सा कितें हाड बाये चल तेगे पोत्तून नोंद दिया. मामा डाडा म्हणटाय आनी मेळ्ळे हाड. तर हिंगसान भुरगीं मागीर चोर जाताय. कित्याक देंवचारा आतां कळ्ळें हेका हो चोरपाचो वीस आहा. तर त्या विसाचेर देंवचार आनी मोतींक घाता. आज एक पेन्सील काडलें जाल्यार फाल्यां बूक हाड म्हणटा. येता त्या वर्सा वो 10 वर्सांनी ती मागीर माय पायगे पयस चोवन चॉकलेट खाताय आनी कितें खाताय अशें करून मागीर एक एक वात हात वाडोवन ते मागीर व्हडले ड्रग्स घेवपाक लागताय काण पयशे. आनीक मागीर चोर किर्मिदोर सुपारी किलर चोय गोंया कातोलीक कितू आहाय ते ते जाताय. मागीर जेलीन वचोन चोया कितू जाण आहाय ते कातोलीक. ते कातोलीक जाल्यार जेलीन कॅश पडले. 20,021 वर्सां जालीं तरूय पूण कातोलीक जेलींत कॅश पडटाय. कित्याक पडटाय? वायटा लागून. कित्याक देंवचाराक खबर आहा तेंगेलो वायट वीस पळय कितें तो आनीक त्या वायट विसाचेर देंवचार आनीक मोतींत चिंतन घाता. आती दोन तेज्यान दुसऱ्यांगे पेन्सील रबर वो माय पायगे पयशे तेंच्यान काडूंक जाय न्हय, वो ड्रग्स देखून पयशे दिवन देंवचाराच्यान हातीन घेवन तेज्या तोंडाक घालूंक जाय न्हय मनशाच्या जाण एकल्याच्या. फकत देंवचार मोतींत घालता. हें आमी सारकें बरे भाशेन आमगेलें मनां भरपाचें. तूं पळय आज वायट दोशीर पावला, लोकांचे पांय ओडूंक लोकांची कुन्नाटकाय करपाक तूं हे दोशीर पावला. कित्याक तूं तें पयलें सान तुवें सुरू केलें. हेजो राग तेजो राग आमगेलें भुरगें बरें न्ही आमी म्हणटाय तेका दुसऱ्या मदें मिक्स जावपाचें ना म्हणटच तेका मागीर तो फियर जाता. Fear is a evil spirit. एक तो वायट आत्मो भिऱ्यांत म्हणल्यार दुसऱ्यांक मेळपाक वो सोयरी कोण येयली त्या भुरगीं म्हणटाय भिताय तो वायट आत्मो. त्या भुरग्याचे भितर वायट आत्मो देंवचार आहा. भुरगीं तीं 7, 8, 10 वर्सांची आमी म्हणटाय तें भिता तें लॉजेता. हो फियर हो इवल स्पिरीट तो आत्मो वायट. जे परी जेजून दुकरांचेर पडे ते 200 आत्मे सोडले वायट वायट आत्मे ते तितूलो हो एक फियर भिऱ्यांत. मागीर कुन्नाटकायेचो आत्मो वायट आनीक दुस्मानकायेचो वायट आत्मो अशें करून ते मेज तूं कितू आहाय ते ते तेंपार 200 आसले आतां 1000 पूण जाले आसतो म्हणटा हांव. तर आमी हें सगळें एक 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 बंद करपा जाय. तुमी सर्गीच्या बापा कडेन जेजूच्या नांवान कुरपा मागाय, कुरपा ग्रेस मागाय मागाय की हें म्हगेलें पळय होन बावार्थीपण आहा. हांवें पळय हो जेजूचेर मोग विस्वास पळय उणें करून हांवें देंवचाराचीं सगळीं कामां चालू दवरलीं ती म्हाका बंद करपाक तुजोय तूं म्हाका आदार दी म्हणून मागाय सर्गीच्या बापा कडेन. सर्गीच्या बापा गेलो आदार मागाय. तुमकां हितूली वायटांतुली भायर सरपाक सगल्यांक भोगसूंक तुमकां कुरपा दी म्हणून मागाय, बऱ्या पडटलें. तुमी तर मुगे व्हिडियो मुगे डिस्क्रिप्शन तर आसून आतांचे आतां सोडटाय जाल्यार तितून आनी कुरपा बी मागपाक कांय गरज ना. तेन्ना तुगेलें मेरे दम पे तूं एक मनीस तुका चिंतप आहा वय हें सत खरें तियागोय सुडवलो हितुलो 5 म्हयने जाले आतां हांवूय सुट्टलो तेजे भाशेन म्हाका ह्या रेब्यांत लोडपाक नाका पुरो. Too much is too bad म्हणटाय मागीर मरण जाता तें एटॅक येता एक्सिडंट जायत मोत्ताय. Too much is too bad चड जालें उदो नाकाको पावल म्हणटाय आमी नाकाको पावत येयलें मातशें नाकाको पावल जाता तूं मेलो बुडोन. तर हांवें उदो नाकाको पावस न्ही फुडें हांव साल्वार जालो. तूं खंयचे परिस्थितीचेर आसूं तूं केदो व्हडलो किर्मिदोर झेली देखून आहा म्हूण तूं कांय प्रोब्लेम ना. आतांचें आतां पवित्र जाव तुगेलें सेंटेन्स मेंटेन्स सगळें कातरोन वयतलें आनीक तूं सगळें म्हजे भाशेन प्रवचन करून लोकांक जो लोक तुजे भाशेन वायट करून जेलींत पडपाचो आसलो दुसऱ्यांचो जीव घेवपाचो आसलो सुपारी किलर जावपाचो आसलो ड्रग्स घेवपाचो आसलो तितूंत सोडून मेकळो जायन बरें सगल्यांक शिकोवपा भोंवतलो आनीक सगल्यांक आख्खे कातोलीक संस्थेक गोंया पिळगेक लोकांक बरें करूंक पावतलो आनी जायते लोक कातोलीक गोंयचो बरो जातलो. सिमांवाच्या पुता जुदास इस्कोरियोटाच्या मोतींत घालें. तर जे मेरेन तुमी वायट संवय बंद कोनाय ते मेरेन तुमकां तुमी जितले पाटी ती कितें जावं वायट संवय नांव घेना जायते आहाय हजरांनी आहाय. हांवें तुगे नांव घेवना म्हूण तुका दिसतलें ना ती मुगे वायट संवय न्ही तियागोन इतली गेलें तर हांव तितू ना. कितें पळय तूं जेजूचेर आड पवित्र नासतना पळय कितें तूं आहा जाल्यार तुगेले जिवितांत वायट संवय आहाय. तूं पवित्र जालो ना म्हजे भाशेन तर तूं जालोलो ना तुज्या जिवितांत वायट संवयो आहाय म्हणटचे वायट आत्मे इवल स्पिरिट्स तुज्या कुडींत आहाय सारकें गॅरंटी हितून आनी कसलोच दुबाव ना. हितून तुका चिंतपाची आनी कॅल्कुलेशन मारपाची आनीक हें करपाची जिविता वयर अभ्यास करपाचो कांय गरज ना. तूं तर म्हजे भाशेन जालो ना तुगेले वायट आत्मे तुगेले कुडींत आहाय. तीन बापान सगळें आपल्या हातांत दिलां आपूण देवा तावन आयला आनीक देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजून जेवणा जेजू जेवणा वेलो उठलो ताणें आपलें आवरण काडलें आनीक एक रुमाळ घेवन तो आपल्या पेंगटाक बांदलो. उपरांत एका तोस्तांत उदक ओतून तो शिसांचे पांय धुवूंक लागलो आनीक आपणाक बांदलेलो त्या रुमाळाक ते पुसूंक लागलो. तो शिमा पेद्रुशी गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें सुमिया तूं म्हजे पांय धुताय. जेजून ताका परतिपाड केलो हांव करता तें तूं आतां समजना पूण मागीर समजतलो. पेद्रून जेजूक म्हणलें म्हजे पांय धू हांव तुका कदींच म्हजे पांय धुवूंक हांव तुका कदींच दिवचो ना. जेजून पेद्रूक परतून म्हणलें हांव तुका धुवना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. तर जेजून पळय उतरां उलयल्लीं हेज्या पयलीं आमी म्हजें तर प्रिचींग तुमी आयकलें आयकलो ना जाल्यार सगळें म्हगेलें प्रिचींग आयकाय बसोन घाल्याय घरांत दीसभर इतली म्हगेली प्रिचींग आहाय घाल्याय बरी करून आयकाय. एक प्रिचींग एक्चुअली दीसभर आयकपाचें पूण आतां तुमकां वेळ ना तरूय पूण आयच्या दिसाचें प्रिचींग दीसभर आयक आनी फाटली मागीर ट्राय कराय आयको एक एक घाल्याय मदें तेका एक एक प्रिचिंगा हें वद दीस तें वद दीस घाले आयकाय पूण एक पाट आयकोन सोडनाकाय कित्याक एक पाट आयकोन सोडले जाल्यार तो स्टोरी जाली ती म्हाजी. तुमकां तें जिविता लागपाचें ना तुमच्या त्या मनांत गेलां तें काळजां वचपा जाय. आतां आमी हिंगा लॅपटॉपाचेर टायप केलें म्हूण तूं जाल्यार तें आमी सेव करपा जाय. तूं टायप करीत रावलो आयकत रावलो आनी सेव केलो ना म्हूण तूं काळजां तुवें तें कोंचून दवरलो ना. काळजान कोंचून दवरूंक जाय तें, म्हळ्यार काळजान सारकें तुगेलें उरपा जाय, तेका भावार्थ म्हणटाय. आनीक तूं पवित्र जातरीच तुका हो भावार्थ तुका बरो कोत्तलो. जेजू हिंगा फाटीं आपूण जिवितांत पळय कितें 3.5 वर्सां पळय आपूण मिनिस्ट्री केल्या, प्रवचन केलां आनी शिकवण दिल्या तेजी हे ओपारींतल्यानी, आनीक मिलाग्रो करून तेजे देवाच्या उतराचो फोळ दाखयला, फोळ. तर हें सगळें केलां तेदोणा जेजू सांगतालो की आपूण संवसारांत सेवा दुसऱ्या कडच्यान करून घेवन येवंक ना, पूण दुसऱ्याची सेवा करूंक आयला तें जेजून हिंगा करून दाखयलें. इंग्लिशीन एक म्हणणी आहा, वॉक your talk. आमगेले सगळे पडे प्रिचर ब्रादर आनी आपोसल आनी कोण पडे मुट्टाय आपल्याक युट्यूबाचेर येताय पडे, ते सगळे फकत टॉक कोताय, उलोवपा जाणाय ते, ते कडेन वॉक the talk करूंक जायना. जें पळय ते शिकयताय तेजी तेंच्यान मिलाग्र करून दाखोवपा जायना ते जेजूच्या उतरांची. मिलाग्र ते उलोवन तुका आख्खी मिलाग्र तुका सोजमण सोजमण दिताय ते मिलाग्रीची. इतल्यो पळय जेजून मिलाग्र केले तेजी तुका सोजमण दिताय ते, जालें. ती मिलाग्र तेंच्यान करूंक जायना, कित्याक तेंचे ते पवित्र न्हय, तेंच्या भितर पवित्र आत्मो ना. ते जेजूचे दुबावताय, ते बेश्टे तुका इंग्लीश टिचर येयली इंग्लीश शिकयली, हिस्ट्री टिचर येयली हिस्ट्री शिकयली, जॉग्राफी टिचर येयली जॉग्राफी शिकयली आनी गेली. येसो खबर जाले त्यो बेश्टे ते हिस्ट्री एक स्टोरी बूक जाल्ल्या भाशेन ते शिकयताय काबार. तेंच्यान एक देखून मिलाग्री बायबला वयली तेंच्यान करून दिवन लोकांक शिकोवपा जायना, दिलो ना अजून. जेजून हिंगा शिसांचे पांये धुयले, म्हणटोच पांये धुवप म्हळ्यार कितें, वचोन तूं तुज्यो वायट कोन्न्यो आहाय त्यो लोकांक आमी तितूले भायर सरपाक आमी सोजमणी दिवपाक जाय उतराची. ती पळय मेळी जालें, तेंगेलें जिवीत पळय मेळ्ळें आहा, तें सोडून यू टर्न मारपाक आमी ताका सोजमणी दिवपाक जाय उतराची. हें तूं कोत्ता तें रोंग. जे परी जेजून मेज पोत्तून मारलें इगोजेंत, ते परी आमी लोकांक सांगपाक जाय तूं हें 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 पळय कोत्ता तें हें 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 वायट. तुमी म्हटली युट्यूबाचेर व्हिडियो घायल्या खूंय बरयलो आहा वायट म्हणून, बायबलाचेर दाखय. तर एश कोन्न आमी उतराची सोजमणी दिवपा जाय. तूं पळय कितेंच पळय पवित्र नासतना कोत्ता तें सगळें वायट. जेजू आसलेलो तेन्ना युट्यूब नासलो. तर आमी लोकांक सोजमणी दिवपाक जाय. लोक यो स्टोरी बूक जाल्ल्या भाशेन आचताय आनी मागीर खूंय बरयलो आहा दाखय म्हणटाय. युट्यूबाचेर व्हिडियो घायलो, युट्यूबाचेर कॉमेडी केली, कॉमेडी केली वायट, जेजून खूंय बरयलो आहा दाखय म्हणटाय. हे भाशेन ही ती पळय मेळ्या पातकांत मेळ्या जिवितांत ती पडलो आहाय जाल्यार तांकां आमी सोजमणी दिवपाक जाय. तुमी हें करताय तें वायट, तेंगेले पांय आमी धुवपा जाय, सेवा करपा जाय आमी तेंची. तेंचें मन आमी मनाचेर आमी तेंच्या परिणाम हाडपाचो. तांणी हें जेजूचें पळय उतर आहा तें नियाळून तेणी मन बदलून पवित्र जावपाक. जेजून पेद्रूक म्हणलें, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. जे मेरेन तूं हें पवित्र पुस्तक तुज्या जिवितांत वाचून नियाळ करून काळजान दवरून ताचो उपयोग करिना आनी दुसऱ्यांक उपयोग करूंक शिकयना जाल्यार तुका म्हज्या वांगडा कांयच ना. बरें तुज्या जिवितांत कांयच येवपाचें ना. म्हज्या वांगडा म्हळ्यार कितें, गॉड is good. म्हणटच तुका जिवितांत गूड कांय येवपाचें ना. All the good things come from the Lord. सगळें पळय तुज्या जिवितांत कितें बरें येयलां तें देवानूच दिलां. देवाचे काकुटीन तुका मेवलां. तूं म्हणटाय हो वायट तो वायट, आमी कातोलीक, आमच्यान तेच्या वयर कित्याक सोरपा जायना, कित्याक तुमी पवित्र न्हय. मागीर तुमी म्हणटाय आमी सगळीं ब्रादर सिस्टर भाव भयणां. तुमी मागीर तुमकां एकूच तागडेन जोखताय. कोणाक? जे कातोलीक न्हय तांकां तुमी भाव भयणां म्हणटाय. आमी आनी तेंचे मदें कांय फरक ना, कित्याक तुमी सगळे त्याच रेब्यांत लोट्टाय. हांव तुका धुयना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. तर तुका पडे दुसऱ्याचो हुस्को आहल्यार तुवें दुसऱ्यांकूय तेंचें जिवीत धुवपाक तेंकां तुवें आदार करपाक जावो. तूं पयलो पवित्र जातोच, तेज्या पयलो तुज्यान कांय आदार करपाक जायना. तें सगळीं फोकाणां. कितले लोक इगोजीचेर आपल्यागे चर्च म्हूण उगोवन बसले, तेंच्यान दुसऱ्यांक कांय आदार करपाक जायना, तेंकां चर्चींत येवपाक पडटा. तेंगेले सुमना सुमना संडे सर्वीस म्हणटा ती करूं वचोंक पडटा, कित्याक ते दुसऱ्यांक कांय शिकय नाय. तर ते पॅरलायज जालोल्या भाशेन परतून येता आयतरा परतून धांवपाक पडटाय. तेगे शेरमांव एक थिंगान ते कांय कोन्ना, शेरमांव आयकताय, कांतर म्हणटाय, ताळी मारताय, जालें. अशें आमगे कातोलीक इगोर्जींत अशें जाता तें. जेजून सांगिलां म्हजे भेटवणेंत ना भाग तुका, हेंचो सेम उतर तें. तुका हांव धुयना जाल्यार तूं म्हगेलें उतर आयकून, म्हगेलो नवो टेस्टामेंट आयकून, वाचून, नियाळून तो तर तूं जिवितांत लायना जाल्यार हे भेटवणेंत ना भाग तुका म्हणला जेजून. वच आतां परतून वच, मीस सोडून वच. पूण सगळीं पातकां पातकी मनीस मिसा उबी आसताय, आख्खे मीस आयकोताय. जुदासा भाशेन पातकां आसतना कुमन्यांव घेताय. तर हिंगा तुमकां कांय बरें मेळपाचें ना. सारकें उगतेपणी जेजून बरयलां, साद्या उतरांनी बरयलां, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हळ्यार कितें, तूं म्हगेलें उतर आयकोन, पवित्र पुस्तक आयकोन तूं तर पवित्र जायना, म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सारकें गॅरंटेड. हिंगा बंद करया. Thank you Holy Spirit, amen. रोजार करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी, आमेन. जेजूच्या नांवान बापा, हांव हें मागणें कोत्ता तुका, मार्यो आनी ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनी तिचे फामिलीक, जॅकलीन आनी ताचे फामिलीक, थियोदोमिरा रोशा आनी तिचे फामिलीक, कॉलेत आनी ताजे फामिलीक, जॉन्सी आनी ताजे फामिलीक, सुकोर आनी ताजे फामिलीक, जेसी आनी ताचे फामिलीक, हेनरी आनी ताजे फामिलीक, पियादाद वाज आनी तिचे फामिलीक, मोरयाण आनी तिचे फामिलीक, जिपोट आनी ताजे फामिलीक, जोकी आनी ताजे फामिलीक, क्रिस आनी ताजे फामिलीक, तशेंच यूट्यूब लायव आसा ताका आनी ताजे फामिलीक, सगल्यांक तूं बरे भाशेन दवर. सगळीं दुयेंसां तांचे पयस कर, सगळ्या दुयेंसांनी तांकां निवार, तशेंच सगळे वायटांनी तांकां निवार, एक्सिडेंट मरणांनी तांकां निवार, तुजे आंज बडवे धाडून, तशेंच कोवीड पिडिल्लीं तांकां पयस दवर, निवारून दवर, सांबाळून दवर. तशेंच तांची भिंडां, जोर, डायबेटीक, कॉलेस्ट्रॉल, किडनी फेलियर, तकलेन सुडल्याय ती, पिशें जाल्याय ती, आवट जाल्याय ती, तकलेन मेंटल जाल्याय ती, आनीक फातोर जाले ते, मुतान फातोर, किडनीत फातोर, गॉल ब्लॅडरान फातोर, पॅनक्रिया फातोर, पॅनक्रिया फेलियर, हीं सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरीं कर. आनीक ही मिलाग्र पळोवन ती पवित्र जावपाक ती कृपा तूं तांकां दी. तशेंच जोर एक गोरेब्याच्या मेंबरांक तूं सगळ्यांक कृपा दी पवित्र जावपाक, तांकां तांच्यो चुक्यो तूं तांकां दाखोवन दी, तांणी त्यो वळखून सगळें वायट सोडून तीं पवित्र जावंक पावूंक. तशेंच जे मेंबर घरांतलें काम करतात तांचें कामार तांकां प्रोमोशन दी आनीक तांचे पगार वाडय. तशेंच नवीं काम सोदतात तांकां बऱ्या पगाराचें काम व्हडले कंपनींत फावो कर. तशेंच कोविडाक लागून जे बेकार घरांत बसलेले आसात, कामां गेल्यात, तांकां तूं बरें दोबरादान काम पगार दिवन पोस्ट वाडोवन तांकां नवें काम फावो कर आनी ती मिलाग्र पळोवन ते सगले पवित्र जावपाक ती कृपा तूं तांकां फावो कर. तशेंच सगल्यांची चिन्नां तूं शांती पावय. ही सगली मागणी तुका करता हांव सर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन.